Welcome to the Garden of Glory. Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflection. This is to help you listen, prepare, and practice before attending tomorrow's Mass. The readings will now be proclaimed in Konkani. दुसरे समूर्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइजेस आपले पोरजे कोडें अशें उलोयलो. पळय, आज जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख हांवें तुमचे मुखार दोखोल केल्यांत. सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्यो ज्यो आज्ञा हांवें तुमकां आज दिल्यात त्यो जर तुमी पाळशात, जर तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करून ताच्या वाटांनी चलशात, जर ताच्यो आज्ञा, कायदे आनी नेम पाळशात, तर तुमी जियेतल्यात आनी तुमची संसोद वाडटली आनी तुमी भितर सरून तुमच्या ताब्यांत करतल्या त्या देशांत सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुमचें काळीज पयस कोडसरून वचत जाल्यार, तुमी आयकोना जाशात जाल्यार, भोलवण्याच्या फासांक सांपडून दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार आनी तांची पुजा करशात जाल्यार, आज हांव तुमकां सांगतां, तुमी सगळीं बोगसोणेन आसतना मरतल्यात. जर्दान नद उतरून तुमी भितर सरतल्यात आनी आपल्या ताब्यांत करतल्यात त्या देशांत तुमी चड काळ रावंक पावचिनात. आज स्वर्गाक आनी संवसाराक तुमचे विरोध गोवाय दिवंक हांव उलो करतां. जिवीत ओ मरण, आशिर्वाद ओ शिराप तुमचे मुखार हांव घालतां. तर जिवीत विंचून काडात आनी अशें तुमी आनी तुमची संसोद सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मोगान ताच्यो आज्ञा पाळून आनी ताकाच चिकटून जियेतल्यात. कित्याक हांतू आटापलोलें आसा तुमचें जिवीत आनी जो देश सर्वेस्परा देवान तुमच्या पुर्वजांक अब्रामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक तुमी थंय जियोवच्याक भासायलोलो, त्या देशांत तुमचें लांब आवक हांतूंच आटापलोलें आसा. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. जो मनीस नश्ट्यांची भूत घेवन चलोना, ओपातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशांच्या सांगाता बसना, तो खरोच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. व्हांवत्या व्हाळाचे देगेक लायल्या रुखाक काळा प्रमाणे जातात फळां आनी कोदींच बावून पडोनात ताचीं पानां. असल्या रुखावरी तो मनीस, सगळ्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. पूण नश्ट्या मनशांचे अशें न्हय, दुबावाबीन अशें न्हय. ते कोण जाणोय, वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल. बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नश्ट्यांची वाट निसंटनांक पावयता. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. उद्गार. जिवीत बोदलात म्हणटा सर्वेस्पर, सर्गींचें राज लागीं पावलां. लुका पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें
शुभवर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, मनशाच्या पुतान जायतें सोसूंक जाय. जाणट्यांनी, याज्ञिकांच्या वडिलांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताका भायर रावंक जाय. ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. मागीर ताणें सगळ्यां लागीं उलोवन म्हळें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत, ताणें आपणाकूच पाट करची. दिसाच्या दिसा आपलो खोरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस ती होगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलें जिवीत होगडायता तो मनीस तें सांबाळतलो. म्हणटोच आख्खो संवसार जोडीत आनी आपलोच इबाड वो आपणाचेंच घोटान करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. नियाळ, तांणी आपणाचेच खुशेची वाट सोडची. लूक 9:23. नियाळाक आधार. कांय काळ फाटीं आमचे परंपरेन व्हंकल आपले मायच्या घरांतली रेस्पेराक भायर सरतना घरांतली जाणटी तिका म्हणटाली, भायर सरतना फाटीं ओळोवन पळय नाका. दुसऱ्या उतरांनी, आयज सावन तुजी माया वो ओड ह्या घरा सोवें न्हय, पूण तुज्या घोवाच्या घरा सोवें. आयच्या पयल्या वाचपांत मोइसेस इस्रायल पोरचेक जिवीत वो मरण विंचून काडूंक उलो करता. संवसारी भुलोवण्यो आनी संवसारी वाटो सांडून देवाचो मोग करप, ताच्यो आज्ञा पाळूंक शिकयता. शुभवर्तमानांत जेजू आपल्याक एक कोश्टी मरण रावता म्हूण उगडास करता. आपल्याचो पाटलाव करतल्यांक तांणी आपलें जिवीत जोडूंक, तांणी आत्मत्याग करून आपणा भशेन आपलो खुरीस उबारून आपलो पाटलाव करूंक हुस्कायता. कालच्या दिसांतावन आमी प्राचीत काळांत भितर सरल्या. प्राचीत काळ आमकां सगळ्यांक एक भरवशाची यात्रा, जंय आमी आमचो खुशयो ओंडावण्यो फाटीं दवरून जेजूच्या पावलांनी चलूंक वावुरता. ह्या शुभ काळांत दर दिसा आमी आमकां विचारूंक गरज, आयज जेजू खातीर हांव कितें सांडूंक तयार आसां? बापा, आमच्या दोनया आनी राया, म्हजो एक तरी ओगूण सोडून पवित्र पुस्तक वाचूंक ओदीक वेळ दिवंक म्हाका पवित्र आत्म्यान भर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baren Koro.